नमस्कार. आज हांव श्रावण म्हयन्याचे एक चुडये विशयी सांगया म्हूण आयल्या. जाल्यार ही चुडी तुमी बांदचे पयशे फुडें अंतपुरा कसं महत्व आसा म्हूण कळ्ळ्या चांग आशिल्लें म्हूण म्हाका दिसता. तस जावन हांव एक 2 उतर उरलो या म्हणून लेखता. चुडी स्टार्ट करचे पयशे फुडें आषाढ म्हयनो म्हण येता. सकणांक गोतस आषाढ म्हयनो म्हळ्यार साकड चडतीच्यान कसं लेखता म्हळ्यार आषाढ म्हयनो नव्हे म्हणून न्ही जावन जाल्यार आषाढ म्हयन्यात येवचे पावस आयुर्वेदीक पावस म्हणून सांगेत आमगेल प्रकार. त्या पावसा उद्दा पडलेले तेन्ना हे चुडये झाड पुरा किरले ताची. आनी श्रावण म्हयन्यांत आमकां हें पुरा उद्दा पिवन मस्त व्हड रूख जावची झाड न्ही ही पुरा नेला दाखून 1 इंच 2 इंच वयरेची झाड ही पुरा. हें पुरा झाड उद्दा पिवन आसताची. आयुर्वेदीक प्रकार हाका प्लाये मड्डव म्हणटाची आनी हाका गंटे मड्डव म्हणटाची. हक्की ते गंटी मड्डव म्हणजे गंटे मड्ड म्हळ्यार आमचो गांठी गांठी आसता आनी उद्दा पिवन आसता हें पुरा. हंग गांठी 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 आसता तशें गंटी मड्डव. लाये मड्ड्यांत हें फूल लायेच मणकीत आसत. तस जावन लाये मड्डव म्हणटाची हाका. ओके फूल लायशी अशी. आनी हाका माजरान कोटा म्हणटाची. फुल्ल हें उद्दा पिवन आसता हें झाड. अशी तुम्ही वतयल्यार तांतूं फुल्ल उद्दा येता. आनी हाका अणमाळी म्हणटाची. आतां केलो जेन्ना नेलनेल्ली घालताची जाल्यार हांव नेलनेल्ली घाल न्ही येदोळटाय नेलनेल्ली घालताची. तेवे एक पित्त आनी मारून काडचे तसले झाड जाले निमिती तेवे एक आयुर्वेदिकाचे झाड. तस जावन आनी चुडी म्हणचे चुडी अंतू हे भारी चंचल चुडी अंतू पुरा कसं म्हणारी आत कोणाके जाय असल पुरा फूल मेळनातील निमिती परिस्थितीक एडजस्ट जावन फूल अडका जाता. अंतू पुरा प्रकृती दत्त जावन आशिल्लें फूल खंयचे भायर दाखोवन हाडलेलें ना. खंयचे पुरा फूल रत्नगंधी म्हणटाची हाका. कळ्ळें हें शंखपुष्प म्हणटाची. हाका चिलड्या फूल म्हणटाची. ह्या पावसाळी मात्र जाता. तस जावन चिलड्या फुलं म्हणटाची. देबरां करून तू प्रति वर्स बरी जाता त्या तुमकां गोतच. आनी तू लाये मड्डो माजरा नांगकुट मागीर अणवाळी मागीर ही साईदेवी फूल घाला आमी. साईदेवी मात ती एकदम तंप दवरता. साईदेवी फूल घाल म्हळ्यार आतां कायल्या दोळ मेळनातील निमिती तुमकां हांगा साईदेवी चिक्की कायल्या दोळी हेची टायप आसताशिल्लो म्हणून तुमकां साईदेवी घाल्या. आनी हे मिठाये फुल खंयचे पळय हे मिठाये फुल ताजी मागीर हे रता फुल पळय हे रता फुल कळ्ळें हे पळय हाका रता फुल म्हणटाची. तशी हें पुरा घालतना एक चुडी जाता. चुडी जाता. ही चुडी माथ्या माळतना आतांची लेखताची शोक तिरमाळचे म्हणून जाल्यार हें शोक तिर न्ही वैज्ञानीक जावन हें पुरो माळतना हांतू एक जीवकल आसता. आमी माथ्या माळतना आमगेल देह तंप दवरता चुडी. इत्या म्हळ्यार हाजे हांत आशिल्ले उदका अंश आमकां लागून आसता. एक ड्रॉप जाल्यार ते एक आयुर्वेदीक प्रकार उदकाचेच हें पक्क दमणून घेता. आनी म्हळ्यार हांगा वय अंत पुरा अंत उद्दा सोडची उद्दा सोडची तसले माथ्या लागून आसता. आनी ते आमकां माथ्या लागून आसतना ना म्हळ्यार आमकां इतलें पोशण पडटा उपाय आसता. आमकां येता म्हळ्यार आमकां चड माथ्या दुखी वंगाय येता बायल मनशांक. ते आमकां तंप दवरलेले निमिती आमगेले माथ्ये थंड आसता. कितलें टेन्शन आसल्यार चुडी मारून देवस्थानांनी वतना साधारण चडती जनां गोतत चुडी मारून वतना मना एक आनंद जाता. आतां ते आमी सगळो दीस ती चुडी काडूक आयकनाची लायक आसता आमकां ती चुडी माथ्या मारूंक. तेंची आमगे श्रावण म्हयनो जाता रे आमी चुडी माडो आयकनाची. मोगार गी सेवन त्या बरोबर मारता जाल्यार ह्या एक म्हयनो पुरा बैल मनशो चुडी मारून घेताची. जाल्यार असल आतां चुडी पळोवची आमी मस्त अप्रूप इता म्हळ्यार शेवंती आनी गुलाबी हेची म्हळ्यार आतां असल मेळना जान घालनाची म्हूण न्ही. आतां म्हळ्यार आतां कसो जाता ते फूल जावचे तसले जाग्याचे
कोंडून काडचे ते बिल्डिंग बांदची म्हणटाना ताजी मूळ समीत वचून आसता वय वय ते आनी खंयी उदका व्हळ समुद्राचेर न्हू आसता वय तातूंत आतां आमकां मस्त हांतू मेळना फुडें कुळती आनी म्हूण मेळटाशिल्ली कुळती म्हळ्यार वणटीर जावची ते आनी आयुर्वेदीक आशिल्ले ते हा जाल्यार ते आतां मेळना हा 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 ताजे एक तांतू आमसाणी हा तेन्ना आमगेले देहाचे प्रत्येक एनर्जी हांतू मेळटा आमकां हे आमकां माथ्या लागता ना हांतू मेळटा आमकां एनर्जी आनी हाचे प्रत्येक कुसुम आतां रत्नगंधी म्हणचे रत्नगंधी कुसुमांतू एक नमुन्याचे हे आसा वय तस जावन पण प्रत्येक फुलांतू एक एक नमुन्याचे चिलडो शंखपुष्प तुम्ही आता ऐकताचे शंखपुष्पाचे च्या करून पियाची देह तंपू दत्ता म्हणतात वय वय जाल्यार हे शंखपुष्पाचे तुमकां माथ्या वारे लागतना देह तंपू दत्ता पण आमचो खंयचेय पळय प्रत्येक चिलडोय तंपू वय फटाकवचे जायना जाल्यार चिलडोय तंपू तंपू हा तंपू त्या खाली आता श्रावण महिने भाद्रपदा मात दवचे मागीर ते पुरो झाडां पापी वताचे आनी वापस तुमकां पावसाळी मात्र मेळची झाडां आनी दोनीची कसं म्हळ्यार फुडली कालांत बायल मनशांक भायर वचचे नाशिल्लें घरकडे तोपून बायल मनशांक खंयचे हाजी खातीर भायर वचचे काय म्हणना वचचे नाशिल्लें कोणाल्या वालडीक मुंज म्हळ्यार ओटू एक गड गेल्लीची पटकनी आयलीची ह्या चुडये निमित्त बायल मनशो घरान घर वचून तांगेले मना संतोषी मेळटा तांकां थोडे फ्रीडम मेळटा पुरा मालगडेल घरा मालगडेल घरकडे वचून मेळ सुख कश्ट थोडे उरलो न्हू त्या एक महिनो मात्र त्या बायल मनशाक महिनो जावन आसता तांगेले थोडे उरलो न्हू कोर न्हू येवचे म्हणटना तांकां ते एक महिनो आनंददायक जावन आसता तशी एक दिकान बायल मनशाक संतोष हाडचे म्हयनो तो श्रावण आनी एक दिकान बायल मनशांक शांत दवरचे म्हयनो तो म्हूण सांगेत आमी मस्त थँक्स माय मेगेल दोनूत्र राबयता थँक्यू सो मच माय मस्त पुरा एक इन्फॉर्मेशन आमकां कळ्ळें चूडी आनी श्रावणा विशयी धन्यवाद